ओके नेक्स्ट वेडिंग पॉइंटर्स सोमरा आटमुरे सोमरा ओके बारमोळे मालगाव सोडणे पुरसो वेडिंग हॅलो पुरसो वेडिंग सकळपाडी अर्जुन वेडिंग खेडे बाबू वेडिंग पुन्हा बाबू ना समीर आपण ओके इदमकर वाडा भुरगे एकठांय येयलो जाल्यार कित्याक राजकारणात जायत पडेन केन्ना कितें जाता आमचे मदें गांवांमध्ये दुस्फोट जाता हें जावपा जायना तेका लागून आमी आज ग्रूप केले आनी एक ऑलमोस्ट 40 आनी 4 ग्रुपांक 44 ग्रुप आख्या केपें मतदारसंघात 44 ग्रुपां आमी हें दिताय आनीक होगो तितलेंच की देवा आरती देवा पुजा बरे भाशेन जावची गणपती बापान आमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद घालचो आमकां राखचे सांबाळचे आनीक आमचे मदें एकवट जावचो दिस इज द ओनली मोटो बिहायंड दीस हें दिवपाचें कारण सगळ्यांक आनीक फावटी येयले म्हूण देव बरें करूं एक इतलोच उपदेश की आमी कितें केलां इंडिविज्युअल एकले दिला पण ग्रुप आहा तांकां ग्रुपान कोण नांव दिलें तांकां दिलें आनी 2 वस्तू एक देवा पुजा जावपाक